गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रांनी येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. पळयात खबरो विस्तारान. बोर्डे दिवचले एटीएम मशीन फोडपाचो यत्न करपी मेहबूब शेखाक दिवचल पुलिशेन अटक केला. दुसरे कडेन दुकानांनी चोरी करपी एडम नजीम बिलाल ह्या चोराक पेडणे पुलिसांनी धरलो. बोड्डे दिवचलच्या युनियन बँकेच्या एटीएम मशीनात चोरी करपाचो यत्न करपी मेहबूब शेखाक दिवचल पुलिसांनी उखल्लो. लोखंडाचे सळयेचो वापर करून ताणें मशीन फोडपाचो यत्न केल्लो, पूण ताचो हो यत्न फसलो. सीसीटीव्ही कॅमेऱ्याच्या माध्यमांतल्यान दुबाविताची पुलिसांनी वळख पटोवन घेतली. मांद्रे तुयें हरमल तोरशें हांगा मे म्हयन्यांत काजू बियो दुकान तशेंच मोबायल फोन दुकान फोडून 1.25 लाख रुपयांचो म्हाल फारावपी कुन्नूर केरळच्या एडम नजील बिलाल हेका पेडणे पुलिशेन धरलो. हाचे आदीं पुलिसांच्या ताब्यांत आयिल्लो ताचो वांगडी जिन्सन जोसफान तेचें नांव सांगिल्लें. गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार आनी पेडणेच्यान संदीप कामुलकार. सिद्धी नायकाचें मरण हें मर्डर प्रकरण. हातूंत व्हडल्या मनशाचो हात आसा. देखून जर पुलिसांक ही केस सोडोवपाक जमना जाल्यार ही केस सीबीआय कडेन दिवची. राष्ट्रवादीचो आमदार चर्चिल आलेमामान मागला. एक सुमान जालो सिद्धीचें मरण प्रकरण एक सस्पेन्स जावन रावला. पुलीस म्हणटात ते बुडून मेला, पूण फामिली आनी गोंयकार म्हणटात कोणे तरी ताचो घात घेतला. केस फुडें फुडें वता तशे वेगवेगळे निश्कर्श फुडें येतात, पूण निमण्या निश्कर्शाचेर पावपाक पुलिसांक अपेश आयला. आतां चर्चिल म्हणटा सिद्धी जे अवस्थेत मेळ्ळा ताचे वयल्यान दिसता की ताणें जीव दिवंक ना. जर चलयेक न्याय मेळना जाल्यार ह्या विशयाचेर हांव विधानसभेत बोवाळ घालतलो. म्हाका एक्सपिरियन्स म्हाका दिसलें आनी दिसलें म्हळ्यार आनी दिसताय आनी सदां दिसतलें की मर्डराचें म्हूण हांव सांगूंक शकना. प्रूफ करपाक पुलिशें केलें काम. सगळ्याहून पयलो स्टेटमेंट हांवें दिला कित्याक म्हगेल्या एक्सपिरियन्साचेर हांवें दिला. एक मनीस तरी बुडटलो, बुडोवन तरी मरतलो, तो मनीस फुगा जावन तरी मता उदकान, तो थिंगा घांस मारून 24 वरां रावता. घांस मारता तो आनी जे आसा तो वयर सुद्दां हुंयच त्या जाग्याचेर हुंयच्यान पाणी येता त्या वयर सुद्दां आनी तेजें पोट फुगोवन तो मरता जाता. एक पॉयंट. सेकंड पॉयंट हांवें सांगला, हुंचीच आवय जावं बायल जावं भयण वो चेडूं गोंयचें म्हगे लायफांत हांवें चोयलें ना. ब्रार नासतना उदकान गेलें. 10 करोडाचेर जीन पॅन्ट घालून आसलो रे चेडूं, जीन पॅन्ट घालून आसलो चेडूं. कित्याक लागून तेणें जीन पॅन्ट आनी हें काडलें काय आनी ब्रार कित्याक घालें काय आनी खूंय गेलें काय तेगेलें काडलें खूंय दवरलें. सो हेजेर ही सी क्लियर आहा. तेका हांवें एक पाटी सांगलें तूं ही केस बारीक मनशाको जावपाना ती, मोठ्या मनशान केली ती केस. मोठ्या मनशान हें काम केलां कित्याक चेडूं सारकें इतलें बरें दिसतालें आनी बरें भुरगें. आवय बापायक देखीचें, आवय बापायक उतराचें येतात आप भुरगीं. आनी तेगे बापूय सांगत ते प्रमाणे आपल्या अमके भाशेन पुलिशेन सांगिल्लें एश सांग म्हणून आनी ते रॉंग सांगिल्लें बापले. तर हांव म्हणटा मागोता मुखेलमंत्र्या कडेन ही केस जर तरी पुलिशे कडेन जायना जाल्यार सीबीआय घालपाक. कोणालें चेडूं जावं तें, कोणाली धूव जावं ती, कोणाली आवय जावं ती, आमकां तेजेर चवकशी जावपाक जाय आनी तेका तेगे आवय बापायक शांती मेळपाक जाय. असेंब्लीचेर असेंब्ली येवच्या आदीं हे प्रूफ जाल्यार पूण म्हाका आज तेका फाल्यां म्हाका हें पुजोर आहा. जर तरी आमी असल्यो तरी केसी तर दोनाय एश करून तरी गरीब भुरगीं जर हे भाशेन तरी अटॅक करून मारून तरी उडयली आनी तेजे सोरी गेलें जाल्यार हें आमकां जायत रावतलें. गोवा 365 खातीर बाणावलेच्यान रमेश नायक रावत. 2 म्हयन्या उपरांत दिसपट्ट्यो कोरोना केशी आनी कोरोनाक लागून मरप्यांचो आंकडो बरोच वाडला. भारतांत फाटल्या 24 वरांत 47,509 जाणांक मरण आयलें. गोंयांत फाटल्या 24 वरां भितर 95 कोरोना केशींची नोंद जाली, जाल्यार एकल्याक मरण आयलें.
वाडट्या दिसपट्टे केशींनी केरळ हें एकोडें राज्य फुडें आसा. केरळांत फाटले 24 वरां भितर 32,803 कोरोना केशींची नोंद करून दिसपट्टे केशींनी 70% भर घातल्या. कोरोनाचे एकूण केशी 3,28,00,000 पावल्यात, जाल्यार मरप्यांचो एकूण आंकडो 4,39,529 पावला. फाटले 24 वरांत 5,109 कोरोनाच्यो टेस्टी जाल्यो. दिसपट्टो पॉझिटिव्हिटी रेट देंवन 2.7% पावला. फाटले 24 वरां भितर 82 जाण कोरोनांतल्यान बरे जावन गेल्यात. एक्टीव केशी 889 पावल्यात, जाल्यार आतां मेरेन 3,202 जाणांक मरण येयलां. आतां मेरेन 15,70,486 जाणांक कोरोनाची वासीन तोपला. 7,23,506 जाणांनी पयलो डोस घेतला, जाल्यार 4,23,490 जाणांनी दोनूय डोस घेतल्यात. फाटले 24 वरां भितर 9,263 जाणांक वाशिनांचे डोस दिल्यात. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. जुवारी नगरांतल्या नव्या पुलीस स्टेशनाचे हद्दीत कुठ्ठाळी गांव आस्पावन घेवपाक थळाव्या पंचायतीन विरोध केला. पंचायतीन तसो थरावूय पास केला. थळाव्यांक तशेंच पंचायतीक विश्वासात घेना आसतना हें जावपाक दिवचें ना, पंचमंडळान सांगलां. कुठ्ठाळी वेर्णे पुलिसांच्या कार्यक्षेत्रात उरिल्लेंच बरें, आदलो उपसरपंच रेमंड डिसाचें मत. वेर्णेचो निरीक्षक बेस बरें काम करतालो आनी ते लागीं पडटाले. मिडिया कडेन उलयतना पंच वांगडी अनिता केंकरेन सांगलें, पंचायत विकासाक विरोध करिना, पूण ह्या निर्णयाक लागून लोकांची गैरसोय जातली. ते परस ग्रामसभा आपोवन निर्णय घेवचो. जुवारी नगरांत कागाळी नोंदोवपाक वचपाचें जालें जाल्यार 2 बसींचो प्रवास करचो पडटलो. रेमंड डिसान अडचण उक्तायल्या. जेन्ना आमचे कुट्टाळे कॉन्स्टिट्युएन्सी नांव कुट्टाळे आसा तेन्ना आमची लोकांक वेर्ना हातूं जुवारी पुलीस स्टेशनाक कित्याक घालप, हाजेर हांव तुमकां 2 गोश्टी सांगता. आमच्या लोकांक जी आमची नीज कुट्टाळकार आहा तांकां इतलीं वर्सां वेर्ना पुलीस स्टेशनाक वचपाक संवय जाल्ली आसा. तांकां अकस्मात तांकां सांगलें की तुमी आज जुवारी वसात, आनी वचपाक कित्याक लागून जाय आमकां, तुमकां हांवूय समजता अपग्रेडेशन करपा जाय, पॉप्युलेशन वाडटा टायम वता तसो, सो क्रायम कंट्रोल करपा जाय आनी पुलीस स्टेशन अपग्रेडेशन करपा जाय. सो हांव कितें म्हणटा, अपग्रेडेशन करपाकूच जाय. सो तूं आमची जी कुट्टाळे ओपी आसा ती तुमी अपग्रेड करात, कुट्टाळेच दवरात आनी ती एक PI घालात. तेच भशेन आमची वेर्ना आतां PI आसा, ती एक DYSP घालात, अपग्रेड करा. अशें करून वी आर नॉट अगेन्स्ट डेव्हलपमेंट. जुवारी तुमकां जर करपाक जाय जुवारी पुलीस स्टेशन हाडात, जुवारी एक PI घालात, पूण आमची जे लोक आसात तांकां तुमी जुवारी कुट्टाळकारांक काडून जुवारी पुलीस स्टेशना अंडर घालनाका. पुलीस स्टेशना वयर म्हाका सांगूंक जाय की काल एक मिटींग जाल्या DYSP ऑफिसां आनी गांवची वडिलां आपयन येयलेले, दॅट इज सरपंच आनी डेप्युटी सरपंच. कुट्टाळेचो येयलेलो, वेलसांव येयलेलो, कांसावलीम येयलेलो, सगळे येयलेले विचारपा बाबा तुमकां पुलीस स्टेशन जुवारी नगर जाय वो नाका. आनी थिंगा आमचे सरपंचान DYSP कितें सांगलें तें हांव नको, बट आय गॉट द इन्फॉर्मेशन दॅट की ताणें स्टेटमेंट केलें म्हण की रुलींग बॉडी आहा ताका न्यू पुलीस स्टेशन जाय म्हणून. आय डोंट नो हाऊ फार इट इज ट्रू, DYSP खबर आसतली. पूण आमची पंचायतीन जेन्ना मिटींग आसली 3 वरांची आनी आमी व्हिडिओ एक रिप्रेझेंटेशन केलेलें, लोकांक गेलें की लोकां पुलीस स्टेशन जुवारी नगर शिफ्ट केलो नाका म्हणून आमगे वेर्नाचें. आमकां वेर्ना आहा इथे आम वेर्ना रावपा जाय, कित्याक आमकां बोगली पडटा आनी सगळें आमकां इजी जाता. आनी तेन्ना हें रेजोल्युशन जी लेटर जेन्ना मिटींग येयली तेन्ना आमी अशें करून रेजोल्युशन केलें की आमकां वेर्ना रावपा जाय, आमकां जुवारी नगर वचपा नाका. जुवारी नगर आमगे MLAन आनी गोवोरमेंटान न्यू पुलीस स्टेशन दिवपा जाता आनी दिवपा जाय तांकां, आमी तेका ओपोज कोन्नाय. पूण आमकां ते पुलीस स्टेशनाक घालनाकाय. आमकां वेर्ना आहा तेंच पुरो, कित्याक आमगे PI जॅकी शेरीफ आहलो तो बरो आहलोलो, तो म्हाका दिसता एक वर्स पासून कंप्लीट जालो ना. 13 तारखेर ऑगस्टा येयलोलो गेल्या त्या वर्सा आनी ह्या वर्सा 23 तारीख ताका ट्रान्सफर मारला. तेणें त्या पुलीस स्टेशनाचें जायत काम केलेलें. हांव जाणटे भाशेन तेणें टॉयलेट ब्लॉक रिन्यू केलेलो. तेणें इवन तेगे स्टाफाक जीम बा गायलां स्टाफाक. तेच भाशेन तेणें
2-3 इलेक्ट्रीक बायक हाडलो आहाय तेंगे वेर्ना पुलीस स्टेशनार जायत काम केलें तेणें बरें आनी अंडर हीज पुलीस स्टेशन वॉज अंडर कंट्रोल गुंडागिरी म्हणटाय ती आसोना चोरयो बोरयो कितें जाले त्यो रोखड्यो सांपडले मर्डर केले तेंकाय धरले ड्रग्स केसीस फायल केले अशें करून तो आहलो तो बरो आहलो थिंगा आनी आमकां त्या पुलीस स्टेशना अंडर रावपा जाय आनी लोकूय आख्खो ओपोज करता कित्याक ओपोज करता आम जाणाय ते भाशेन थिंग वचपा आमकां भरपूर त्रास आहाय आमकां बस धरून वचपा थिंग त्रास जाता कित्याक मारगांव पेंजीम वयताय त्यो बस सगळ्यो वेर्ना पावताय डायरेक्ट पावताय हिंग 2 बस धरून पडटाय आनी जायत त्रास आहाय तेका नाका दुसरी म्हणल्यार जरी तर गव्हर्मेंटा दिसता कोर्ताली विलेज वेलसांव विलेज आनी कन्सावली विलेज मार्मागोवा तालुका अंडर येता आनी वेर्ना पुलीस स्टेशन सालसेटा अंडर येता जाल्यार हांव मागतां गव्हर्मेंटा कडेन हे खंय जाल्यार लँड एक्वायर करचें आमकां बोगले पट्टे भाशेन तिनूय पंचायती पंचायत मंडळा मुखार प्रस्ताव दवरिनासतना वा पंचवांगड्यांक विश्वासात घेनासतना कुठ्ठाळी मार्केट कॉम्प्लेक्साची पावणी करपाचो निर्णय लेगीत एकतर्फी असल्याचें रेमंड डिसान सांगलें आयकात कॉम्प्लेक्स रेडी जाल्लो आनी हँड ओवर केलेलो ऑन 13th of August 2019 बाय डायरेक्टर ऑफ पंचायत JSIDCन बांदून डायरेक्टर ऑफ पंचायता अंडर दिलोलो आनी पंचायत डायरेक्टर ऑफ पंचायतान आमच्या अंडर दिलोलो 13th of August 2019 आतां कितलो टायम जालो कांय खबर आसना आज जालें कितें आमकां काल आमगे 38 आमगे मिटींग आहलोली 38 मिटींग आहलो म्हणटरी मिनट्स चॅक करता तेन्ना एक रेजोल्युशन चोयलें आमी कितें म्हणून सरपंचान आनी डेप्युटी सरपंचान एक रेजोल्युशन घेयलां की ऑक्शन नोटीस काडपाक आनी जेन्ना एसो रेजोल्युशन घेताय तेन्ना बॉडी कडेन डिस्कस करपा जाय पयलीं आमची हे मिटिंगे डिस्कशना येयलो ना हांवें सेक्रेटरी क्वेश्चन केलें तेन्ना सेक्रेटरीन सांगलां कागदा कडेचेर बरोवन दिलो हूंय आनी पीस ऑफ पेपराचेर बरोवन दिलो हूंय आनी तें घेयलो हूंय आपणें अशें करून हे 10 जाणांगे प्रोजेक्टाचो इश्यू एकल्यान वो 2 जाणांनी बरोवन दिन रेजोल्युशन घेवपा जायना डिस्कस करून रेजोल्युशन घेवपा जाय आसलें दुसरें म्हणल्यार ग्रामसभा रेजोल्युशन आहा लोकांक घेयलोलें जेन्ना ही शॉपां बोपां रेडी जालीं आनी दिवपाक वताय तेन्ना ग्रामसभा घालचें ग्रामसभान डिसिजन घेवचें कितकोन दिवपाचें कोणाक दिवपाचें कोण एलिजिबल आहा एलिजिबिलिटी करची आनी मागीर करची म्हण आहलोलें ते बरान आमची कुट्टाळी गांवां विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी आहा कमिटी कित्याक काडल्या कमिटी कांय इन्फॉर्म करना कित्याक काडल्या कित्याक तेंका पोस्ट दिवन बसयले थिंगा चेअरमॅन VDC चेअरमॅन काय म्हणून लोकांकू कळय नाही ग्रामसभा कळय नाही VDC कळय नाही कांय कळय नाही आपण जाय ते भशेन करताय गोवा 365 खातीर कुठ्ठाळेच्यान हिरू महाले होली स्पिरीट इन्स्टिट्यूट मडगांव हांणी खास टिचरी खातीर होली स्पिरीट मास्टर शेफ ही रांदपाची सर्त घेतली राष्ट्रीय पोषण दिसा निमतान ही सर्त घडोवन हाडिल्ली होली स्पिरीट इन्स्टिट्यूटाची मुख्याध्यापिका एस्मेरल्डा मेंडिस फर्नांडीस हांणी सांगलें की बऱ्या खाणांची संवय आनी भुरग्यां खातीर पुष्टीक खाणांचें म्हत्व पटोवन दिवपा खातीर राष्ट्रीय पोषण दीस मनोवपाचे निमतान ही सर्त घडोवन हाडिल्ली कोविड महामारीक लागून भुरग्यांक हे सर्तीत वांटो घेवपाक मेळ्ळो ना Armando Valadares, the manager, Reverend Father Frankie, Reverend Father Valentine, the judges for today's competition, Mrs. Maya Da Silva, Mr. Pashuval Norona, Mrs. Ezilda Gracious. We are very happy to have you on this special day when we celebrate the National Nutrition Day. This day is commemorated for a purpose, and the purpose behind the same is to inculcate in the students good eating habits, particularly with regards to eating nutritious food. In this regard, the Directorate of Education has also sent us directives wherein we have to start the Eat Right program. In keeping with this Eat Right program, this is one of the activity that we have conducted, that is the cooking competition, the HSI Master Chef for the teachers. Since we couldn't conduct it for our students, as our students cannot come to school because of this COVID restrictions and the pandemic. But nevertheless, the whole proceedings of the program, the importance of nutrition, and the other videos are sent to our students, and they are also made a part of our celebration today. On this occasion, when we celebrate this National Nutrition Day,
let us take a pledge to eat healthy food that is prepared at home, so that we can build a healthy nation. A healthy nation is very important to work efficiently in all spheres of life, whether it is in education, whether it is in agriculture, or whether it is in any other walks of life. So I take this opportunity and also request the students to take part in this My Government quiz. A circular to this effect has been sent on the aided groups, wherein the students can take part in this quiz related to nutrition, and they will get a certificate. So my humble request to our students to kindly participate. We have already sent it on the respective class groups. I take this opportunity to thank our manager for giving us this opportunity to have this competition. I also thank our judges for sparing their valuable time, and the media personnel, especially Mr. Savio and Sandeep, for capturing this event. May God bless. Teachers, headmistresses, and other members of the staff. Indeed, I am happy to be before you. It's a nice presentation. Yesterday I had something. Besides regular subjects to students, we must teach them how to save water, how to purify water, how to appreciate food, how to go to the fields and cultivate the fields. These are very important things. If you teach them all these things, water, food, agriculture, embroidery, tailoring, plumbing, and other things, even those students who are fit will have liking for other subjects also. Sometimes we are teaching them all these subjects, but when we take them to those fields and teach them over there how to plant, how to cook, how to do tailoring, then they will do better things in other subjects. I congratulate our teachers. This is not the first activity. So many other activities they did. Not only they did, but they did extremely good. I congratulate also our headmistress. She is good leader. All this stuff and others. In the past, this Holy Spirit Institute was an institute where so many students passed with flying colors. Now they are placed in so many places. We want to bring this institution to that height, training our students in all the spheres of life, in spirituality and morality, in sports, in cooking, in other fields. Once again, congratulations to our teachers, to our headmistress, and a big thank you also to our church. I appreciate also the presence of my sisters, Father Frankie and Father Valentine. Valentine, they are taking interest everywhere. May God bless you. May God bless all of you. Because always we are judging our students. And today if I see all teachers so well, they all have made those efforts to put in that lovely little item, whatever, maybe a shake or a starter or a meal or a soup. The effort that counts. But at the end of it, I want you all to take a small note from me. Many have, I read all the vitamin or the nutritional chart. I hope you remember those. Each vegetable or each item you have given a description of what health benefits it has. But practicing is the most important. These are all papers.
but really inculcating it in your day-to-day life, embedding it into your students about eating healthy food and not encouraging eating junk food is one of the key messages you should carry on and teach your students. Thank you and all the best. Do come to our college with your students. I will introduce to my principal and show you the number of courses we have for the future students who can benefit with their skills. Good afternoon. This is a sandfish. This is a sandwich which is having a filling with a carrot and cucumber with onion. Also chutney. This is fish paste. We use the base as a cucumber, and this is a crocodile carved by us over here. And this we used as a fish cups. We use the filling as fish. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. वास्को स्पोर्ट्स क्लबा वतीन 12 डिसेंबराक चिखली वाठारांत 11वे गोवा रिव्हर मॅरेथॉनाचें आयोजन केलां. मॅरेथॉनाक चिखली पंचायत मैदानाचेर सुरवात जातली आनी थंयच समाप्ती जातली. SKF इंडिया लिमिटेडाचे वेवस्थापकीय संचालक मनीष भटनागरान हे विशीं माहिती दिली. ह्या वेळार 3 मॅरेथॉनाचें आयोजन केलां. हातूंत 42 किलोमीटर फूल मॅरेथॉन, 21 किलोमीटर अर्द मॅरेथॉन आनी 10 किलोमीटर सर्तीचो आस्पाव आसा. हाचे खेरीत 10 आनी 21 किलोमिटराच्या प्रमोशन रन्साचो आस्पाव आसा. मॅरेथॉनात वांटो घेवपाक इत्सूक आशिल्ल्या एथलीटांनी गोवा रिव्हर मॅरेथॉनाच्या वेबसायटीचेर वचून नांव नोंदणी करूं येता. No better day to organize a press conference than when we are celebrating the 70th year of our club, the Vasco Sports Club. So it's a kind of a double advantage for us here. I must first of all thank SKF, Shri Manish Bhatnagar ji, for believing in the Goa River Marathon, believing in us, believing that it's a good run, and being honored to have you as the title sponsor, sir. We wish that this association goes on for many more years. As already said by Sanjeev, you have seen the route. It's absolutely a brilliant run along the coast. The event will be held on 12th December 2021, having 4 categories: the full marathon, the half marathon, the 10 kilometers, and we call this as the fun one walk, the 5 kilometers, where members of the community, old and young, participate. Subject to the SOPs and subject to the government guidelines, we'll be having limited editions, keeping in mind that we have to obey and we have to take care of all the government SOPs that may come up during December. But keeping all that in mind, we are hopeful of a good participation. We are hopeful that the runners will come out and support this run they have been doing for the last 11 years. We hope that we get as many runners. We can't quantify the runners here, but we get as many runners. And the most important is that the rule or the SOPs would permit 100% vaccinated runners only on a first come first served basis. So registrations opening from tomorrow. I would like to call upon all runners from all parts of the country to participate, register for the Goa River Marathon. On behalf of the club again, thank you for attending this, and I wish that we see all of you on the 12th of December at the Chikalim grounds, the venue of our Goa River Marathon. First of all, congratulations on your 70 years. Thank you. I think it's just, I don't know of many sports clubs in the country who can claim that they're 70 years younger. So congratulations, and Nitin, Rakesh, Sanjeev and everyone here in the audience from Vasco Sports Club, very hearty congratulations. For us, when we began talking to the Vasco Sports Club about sponsoring this run, it was really first and foremost the fact that this is truly a run organized by runners for runners, and that was important to us. The sense of community that the erstwhile editions have shown, and the kind of participation that we've seen, and the kind of reviews we've got and we've heard about the early editions, it was a no-brainer for SKF to be associated with this run. So we are excited about this. We wish this run great success, and to Nitin's point, we hope to be partners with this run for many years to come. Thank you, sir. COVID or no COVID. Thank you, sir.
But once again, thank you for being here, all of you, and we hope many of you in this room will also join us for the run. The beauty of our run, as you all know, it's always a closed road, and that's what we manage. A beautiful run for the runners without traffic, and only the sight of the sea and the trees and the greenery. So I think that's quite unique if you look at many other runs in India. We can boast of providing that for the runners. And another good thing is it's going to be quite shaded all through the run because there's a hill on the other side. So for a runner's point of view, for the full marathon, which is always the toughest event for all marathon events, it's going to be, even though the route is tough with a lot of hills, it's going to be quite pleasurable running on our route. So we welcome you all. There's going to be only limited numbers considering the SOPs. So to register as soon as possible because it's all going to be on first come first. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्यामचारी. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो.